आतां एका चोडवाचो व्हिडियो व्हायरल जाता की ते एका टॅक्सीन एका कस्टमराक विचारता की तुमकां कितें म्हणटाय काय म्हणून. एक्चुली पळोवंक जाता जाल्यार न्हू, आमच्या पयलींच्या सरकारान बायणां हें काडलेलें, ओके, बायणां हें काडून जे वास्कोच्या मुरमुगांवच्या लोकांक रिलीफ दिलेली न्हू, कित्याक क्रायम रेट बीन कमी जाल्लो सारको, आनी आयज परत सेम जावपाक लागला, पूण बायणां कशें आसलेलें, एकाच जाग्याचेर आसलेले. आनी आयज इच एंड एवरीवेर आमी नॉर्थाक वयता न्हू जाल्यार वयता थंयसर हीं सगळीं नाटकां चालू आसा. सो हें बंद जावपाक जाय आनी पुलिसांनी हेचेर दखल घेवपाक जाय. आतां इवन हे इलिगल मसाज पार्लर चलताले कितें आनी आनी नाटकां सगळीं आमकां खबर आसा कितें चलतालें भितून ताणें कितें ना तें. आनी इलिगल पार्लर चलताले कशें, कोणाच्या आशिर्वादान चलताले खबर नासली. त्या कन्सर्न जी कॉन्स्टिट्युन्सी आसा न्हू, ते जे थंयसरलो MLA आसा न्हू, तेका खबर नासली, पुलिसांक खबर नासली, खबर आसतली, पूण तुमी ते नजर अंदाज केले. आनी आयज जेन्ना क्रायम रेट वाडोवंक लागले न्हू, तेन्ना खंय ना खंय तरी तुमचे दोळे उगाडले. सो आयज एक्च्युली हेचेर कंट्रोल हाडपाची गरज आसा, हे बंद करपाची गरज आसा. कितें आनी अशें जे प्रोस्टिट्युशनान जे प्रमोशन कोण करतात न्हू, कितें हेंचेर कडक कारवाई करपाची गरज आसा, नाजाल्यार आमच्या आख्ख्या वर्ल्डाक नांव पिड्ड्यार जातले. ऑलरेडी गोवा कळ्ळें तुका, म्हटल्यार लोक वायट नजरेन पळयता सारको. आनी आयची जर क्रायम रेट पळयत सपोज न्हू, टोटली डिजास्टर सारकी. म्हाका खबर ना हे पॉलिटिशियन आमच्या गोंयांत खंय व्हरून पावयतले ते.